आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां भागावरवीं मोनाली प्रभू तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता। मुखेल खबरो। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज ब्रिटन आनी मालदीवसाच्या 4 दिसांच्या भोंवडेर वतले। भारतीय नौदळ आज नवी दिल्लींत जहाज बांदणी संदर्भात एक दिसाचो परिसंवाद घडोवन हाडटले। फाटल्या 5 अर्थीक वर्सांत भौशीक क्षेत्रांतल्या बँकांच्या एकूण अनुत्पादक मालमत्तेत लक्षणीय घट जाल्या। उत्तर प्रदेश सरकारान बायलांच्या नांवान विकती घेतिल्ल्या 1 कोटी रुपया मेरेनच्या मालमत्ते खातीर स्टॅम्प शुल्कान 1% सवलत दिवपाक मान्यताय दिल्या। 3 मॅचीच्या महिला एका दिसांच्या आंतरराष्ट्रीय क्रिकेट माळेंत काल रातीं जाल्ल्या निमाणे मॅचीन भारतान इंग्लंडाक 13 धांवड्यांनी हारोवन ही माळ 2-8-1 अशी जिखली। आतां पुराय खबरो। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज ब्रिटन आनी मालदीव्स ह्या 2 देशांच्या भोंवडेर वतले। पयल्या पावण्यान मोदी 2 दिसांच्या ब्रिटन भोंवडेर वतले। प्रधानमंत्री मोदी ब्रिटीश प्रधानमंत्री कियर स्टार्मर हांचे कडेन चर्चा करतले आनी किंग चार्ल्स तृतीय हांची भेट घेतले। काल नवी दिल्लींत मिडियाक म्हायती दितना परराष्ट्र सचिव विक्रम मिस्री हांणी सांगलें, प्रधानमंत्री मोदी भारत आनी ब्रिटनांतल्या मुखेल वेवसायीक फुडाऱ्यां कडेन संवाद सादतले। ह्या भेटीन भारत ब्रिटन व्यापक धोरणात्मक भागीदारीचो नियाळ घेतले। संरक्षण आनी सुरक्षा, वेपार आनी अर्थवेवस्था, तंत्रगिन्यान आनी नवनिर्माण, हवामान कृती, भलायकी, शिक्षण हाचेर खासा भर दितले। Visit, though a short one, will give both leaders the opportunity to review the entire gamut of the bilateral relationship and discuss ways to strengthen it further, and also discuss issues that are of regional and global relevance. The India-UK partnership was upgraded to a comprehensive strategic partnership in 2021, and since then has seen regular high-level political exchanges, and both sides remain committed to taking this partnership to even higher levels. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांची ब्रिटन भेट दोन्ही देशांक फायद्याची थारतली अशें ब्रिटनांतले भारताचे उच्चायुक्त विक्रम कुमार दोरायस्वामी हांणी सांगलां। मुक्त वेपाराबाबत भविष्यात जावपी कबलातीचो दोनूय अर्थवेवस्थांचेर सकारात्मक परिणाम जातलो अशें आकाशवाणी कडेन उलयतना तांणी म्हळें। तांच्या 2 देशांच्या भोंवडेच्या दुसऱ्या पावण्यान प्रधानमंत्री शुक्रारा 2 दिसांच्या मालदीव्स भोंवडेर वतले। शेनवारा मालदीवसाच्या 60व्या स्वातंत्र्य दिसाच्या कार्यावळींत प्रधानमंत्री मोदी मानाचे सोयरे आसतले। प्रधानमंत्री मोदी राष्ट्राध्यक्ष डॉ. मोहम्मद मुइझू हांची भेट घेतले आनी मुळाव्या साधन सुविधा प्रकल्पांचे उक्तावण करतले। भारताच्या नेबरहूड फर्स्ट धोरणांत आनी विजन महासागर हातूंत मालदीव्स एक सामको म्हत्वाचो भागीदार आसा अशें परराष्ट्र सचिव मिस्री हांणी सांगलें। भारतीय नौदळ आज नवी दिल्लींत जहाज बांदणी संदर्भात एक दिसाचो परिसंवाद घडोवन हाडटले। जहाज बांदणी वरवीं राष्ट्र निर्माण ह्या विशयाचेर जावपी ह्या चर्चा सत्रांत सरकार, भारतीय नौदळ, शिपयार्ड उद्योग, वर्गीकरण संस्था आनी शिक्षणीक मळांतले मुखेल भागधारक एकठांय येतले। ह्या कार्यावळींतल्यान जहाज बांदकामा संबंदीत वेगवेगळ्या धोरणात्मक पैलूंचेर सुसंगत आनी प्रगती केंद्रीत चर्चा करपाक मेळटली। ह्या कार्यावळी वेळार सहभागी संवसारीक पावंड्यार चालीक लायिल्ल्या फुडाराच्या तंत्रगिन्यानाचो अभ्यास करतले। त्याच बरोबर जागतीक मानांकना प्रमाण जहाज बांदपाक भारतीय शिपयार्ड आनी उद्देग धंद्यांक येवपी आव्हानांचेर उपाय काडपाचेर चर्चा जातली। फाटल्या 5 अर्थीक वर्सांत भौशीक क्षेत्रांतल्या बँकांच्या एकूण अनुत्पादक मालमत्तेत लक्षणीय घट जाल्या। NPA 2021 ते 2025 ह्या काळांत 9.11% वयल्यान 2.58% मेरेन देंवल्या। वित्त राज्यमंत्री पंकज चौधरी हांणी काल राज्यसभेत एका लेखी जापेंत ही म्हायती दिली। NPA वसूल करपा खातीर आनी उणी करपा खातीर सरकार आनी रिझर्व्ह बँकेन व्यापक उपाय केल्यात अशें तांणी सांगलें। मंत्र्यांनी म्हायती दिली की भौशीक क्षेत्रांतल्या बँकांनी NPA खात्याचे प्रभावी देखरेख आनी लक्ष केंद्रीत पाठपुरवण करपा खातीर स्ट्रेस्ड एसेट्स वेवस्थापन विभाग आनी शाखा स्थापन केल्यात। ह्या पावलांक लागून जलद आनी सुदारीत वसुली सुलभ जाल्या अशें तांणी सांगलें। वित्तीय वर्स 2025 खातीर अर्थीक समावेशन निर्देशांकांत सुदारणा जाल्या अशें भारतीय रिझर्व्ह बँकेन सांगलां। वित्तीय वर्स 2024 वर्सा 64.2% वयल्यान तो 67% मेरेन वाडला। निर्देशकांतली ही सुदारणा मुखेलपणान वाडिल्लो वेपार आनी बरे दर्ज्याक लागून जाल्या अशें बँकेन सांगलें। ही सुदारणा अर्थीक समावेशन घटमूट जावप आनी अर्थीक साक्षरताय उपक्रम प्रतिबिंबीत करता। हाचे भायर प्रवेश, वापर आनी गुणवत्तेचे सगळे उपनिर्देशांकूय वाडल्यात। ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी वयल्यान आयकतात। तुमच्या भोवतणच्या आणि संवसारातल्या ताज्या घडणुकांच्या माहिती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात। ऐकात सकाळी 7:25 आणि सांजवेळा
7:20 कोकणी प्रादेशिक बुलेटिन, तशेंच सकाळी 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात, आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. भारतान आपल्या हवाई क्षेत्रांत पाकिस्तानी विमानांच्या वाहतुकेवेली बंदी 23 ऑगस्ट मेरेन वाडयल्या. केंद्रीय नागरी विमानन राज्यमंत्री मुरलीधर मोहोळ हांणी सांगलें, पाकिस्तानी विमानांक भारतीय हवाई क्षेत्रांत प्रवेश करपाक बंदी घालपी नोटीस टू एअरमॅन अधिकृतपणान 23 ऑगस्ट 2025 मेरेन वाडयल्या. हो निर्णय धोरणात्मक दृश्टिकोन आनी सध्याच्या सुरक्षा प्रोटोकॉला प्रमाण आसा अशें तांणी म्हळें. सहकारी क्षेत्रांतल्या संवसारांतल्या सगळ्यांत व्हडल्या धान्य साठवणूक येवजणे खाला 11 राज्यांतल्या 11 प्राथमीक शेती पत सोसायटींनी गुदांव बांदपाचें काम पुराय जालां अशें सरकारान सांगलां. हाची एक पायलट प्रोजेक्टन सुरवात केल्या. ह्या येवजणेंत सध्याच्या वेगवेगळ्या येवजण्यांच्या अभिसरणांतल्यान समिती पावंड्यार गुदांव, कस्टम हायरिंग केंद्रां, प्रक्रिया युनिट आनी राजस्तरांतलीं दुकानां सयत वेगवेगळी शेती मुळावी बांदावळ सुविधांची निर्मिती करपा सारक्या उद्दिश्टांचो आस्पाव आसा. लोकसभेन केंद्रीय घर आनी सहकार मंत्री अमित शाह हांणी ह्या प्रकल्पा खाला गुदांव बांदपा खातीर 500 परस चड सोसायटी निश्चित केल्ल्याची म्हायती दिली. डिसेंबर 2026 मेरेन बांदकाम पुराय करपाचे यत्न सुरू आसात अशें तांणी सांगलें. जम्मू आनी काश्मीरचे नायब राज्यपाल मनोज सिन्हा हांणी काल आतंकवादाक लागून पिडीत जाल्ल्या कुटुंबांक आदार दिवपा खातीर एक समर्पीत वेब पोर्टल सुरू केलें. आर्थीक मदत, सानुग्रह अनुदान आनी अनुकंपा तत्वाचेर रोजगार सुलभ करप हें ह्या उपक्रमाचें उद्दिश्ट आसा. महाराष्ट्राचे मुखेलमंत्री देवेंद्र फडणवीस हांणी काल नक्सल पिडीत गडचिरोली जिल्ह्यात वेगवेगळ्या उदरगत प्रकल्पांचें उक्तावण केलें आनी बुनयाद घाली. उपरांत एका कार्यावळींत उलयतना फडणवीस हांणी सांगलें, गडचिरोली स्टील हब जावपाचे दिकेन वाटचाल करता. तिख्या उद्देग प्रकल्पा वरवीं थळाव्या नागरिकांक व्हड प्रमाणात नोकऱ्यो मेळपाक लागल्यात अशें तांणी मुखार म्हळें. बायलां सशक्तीकरणाक चालना दिवपाच्या हेतान घेतिल्ल्या व्हड निर्णयान उत्तर प्रदेश सरकारान बायलांच्या नांवान विकतें घेतिल्ल्या 1 कोटी रुपया मेरेनच्या मालमत्ते खातीर स्टॅम्प शुल्कांत 1% सवलत दिवपाक मान्यताय दिल्या. आतां मेरेन ही सवलत फक्त राज्यांतल्या 10 लाख रुपया मेरेनच्या मालमत्ते खातीर आशिल्ली आनी चडांत चड सवलत 10,000 रुपया इतली आशिल्ली. लखनौत लोकभवनांत उत्तर प्रदेशाचे मुखेलमंत्री योगी आदित्यनाथ हांचे अध्यक्षतेखाला जाल्ल्या बसकेन ह्या विशींचो निर्णय घेतलो. भारतीय हवामान खातें IMDन आज जम्मू काश्मीर, लडाख, गिलगित, बाल्टिस्तान, मुझफ्फराबाद हांगा वादळी वाऱ्यान जोगला मारपा सयत दाट उटंगराचो ऑरेंज अलर्ट जारी केला. मेघालय, छत्तीसगड, कोकण, गोंय, मध्य महाराष्ट्र आनी तेलंगणात घोग्यांनी पावस पडपाची खूब शक्यताय आसा अशें IMDन सांगलें. अंदमान आनी निकोबार जुंव्यांचेर आंध्र प्रदेश, कर्नाटका, केरळा, माहे, कोकण, गोंय, लक्षद्वीप, तामिळनाडू, पुडुचेरी आनी करायकलांत कांय सुवातींनी नेटान वारें मारपाची शक्यताय आसा. महाराष्ट्रांत आज रायगड, रत्नागिरी आनी सिंधुदुर्गा सयत पुणा, सतारा आनी कोल्हापूर ह्या घाट वाठारांनी दाट उटंगराचो ऑरेंज अलर्ट जारी केला. 134वी ड्युरंड कप फुटबॉल सर्त आयच्यान सुरू जाता. कोलकाता, जमशेदपूर, शिलाँग, कोक्राझार आनी इम्फाल ह्या 5 यजमान शारांनी 10 मॅची जातल्यो. आज कोलकातान विवेकानंद युवा भारती क्रिडांगणात जावपी सर्तीच्या पयल्या मॅचीन ईस्ट बंगाल आनी साउथ युनायटेड FC हांचे मदीं खेळ जातलो. 3 मॅचीच्या महिला एका दिसाच्या आंतरराष्ट्रीय क्रिकेट माळेंत काल रातीं चेस्टर ले स्ट्रीटांत जाल्ल्या निमाणे मॅचीन भारतान इंग्लंडाक 13 धांवड्यांनी हारोवन ही माळ 2-1 अशी जिखली. टॉस जिखल्या उपरांत पयलीं फलंदाजी करपी भारतीय पंगडान निर्धारीत 50 ओव्हरांनी 5 बाद वट्ट 318 धांवड्यो केल्यो. निमाणे परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज ब्रिटन आनी मॉल्दीव्साच्या 4 दिसांच्या भोंवडेर वतले. भारतीय नौदळ आज नवी दिल्लीन जहाज बांदणी संदर्भात एक दिसाचो परिसंवाद घडोवन हाडटले. फाटल्या 5 अर्थीक वर्सांत भौशीक क्षेत्रांतल्या बँकांच्या एकूण अनुत्पादक मालमत्तेत लक्षणीय घट जाल्या. उत्तर प्रदेश सरकारान बायलांच्या नांवान विकती घेतिल्ल्या 1 कोटी रुपया मेरेनच्या मालमत्ते खातीर स्टॅम्प शुल्कांत 1% सवलत दिवपाक मान्यताय दिल्या. 3 मॅचीच्या महिला एका दिसांच्या आंतरराष्ट्रीय क्रिकेट माळेंत काल रातीं जाल्ल्या निमाणे मॅचीन भारतान इंग्लंडाक 13 धांवड्यांनी हारोवन ही माळ 2-1 अशी जिखली. इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्यो फुडल्यो राष्ट्रीय खबरो तुमकां आयकुपाक मेळटल्यो आज सांजवेळा 6:30.